ये सर एक सर कमान सर द जोक इज ऑन अस गोवन्स. आमी इतले बोवाळ मारले हांगासर. एक वर आमकां पुलिसांनी आडयले. मामलेदारान येवन सांगले अपॉइंटमेंट घेया मेळा वचोन. सगळी रिजनां दिली. आमकां घेवनूय गेले 3 जाणां. वयर वयतो कोणी कितें सांगलें जाणा तुमी? सीएम बंगल्यारूच ना खंय. बियालो आतां ही अक्षरशः फकाणां. कित्याक हांगासर एका मनशान नदळच्यान सांगूं ना सीएम बंगल्यार ना म्हणून. थंय वयतो कोणी आमकां पाणी पिवयले, मातशें एसीन बसयले आनी मागीर आमी मातशें थंड जालें अशें पळयलें आनी आमकां सर बंगल्यार ना खंय. ही गोष्ट अक्षरशः प्रत्येक गोंयकारांक लागू जाता. जोक इज ऑन अस गोवन्स. ही फकाणां फक्त आमची तिगांची किंवा हांगासर जमा जाल्लेल्या लोकांची न्हू. ही प्रत्येक गोंयकाराची फकाणां जाल्लेली आहाय. तुमचो सीएम, तुमचे मंत्री, तुमचे आमदार तुमकां लागून वावुरता अशें दिसता तुमकां? हे ओणूनीच उदाहरण हे पळय. हे आयचे ओणूनीच उदाहरण. आमी तेज्या मंत्र्याची कंप्लेन घेवन वयता आनी हेडमास्टरूच ऑफिस सोडून पळयता. ही मामलेदार गोवन पडटा. हे अक्षरशः प्रत्येक गोंयकारान पळोवपा सारकी गोष्ट आसा आनी ऑब्जर्व करपा सारकी गोष्ट आहा. याद दवरात, ही अक्षरशः गोंयची गोंयकारांची फकाणां चल्ला. आनी ह्या सीएमाक मेळपाक जाय जाल्यार भुटानीक मेळोंक टायम आसता, भुटानीच्या प्रोग्रामाक वचोंक टायम आसता, पूण गोंयकारांक मेळपाक टायम ना. आनी इफ एट ऑल तो जर बंगल्यार नासलेलो जाल्यार हांगासर कोणाक एकट्याक कशें खबर ना तर तो बंगल्यार ना म्हणून? तुमी कितें आमचे कडल्यान बंगलो वाचोवपाक लागून हांगासर आडयताले आमकां? आमी वचोन तेजो बंगलो लुटतलो म्हणून? ही अक्षरशः फकाणां गेल्लेली आहा आमची. आनी फक्त आमचीच न्हू, ह्या प्रत्येक गोंयकारांनी आयज समजपाची गरज आसा की ही तुमची फकाणां जाल्लेली आहा आनी अत्यंत भिवपाची गरज आहा. कित्याक तुमचो सीएम तुमचो उरलेलो ना. तुमचो फॉरेस्ट मिनिस्टर सद्याक फॉरेस्टाच्या अगेन्स्ट काम करपाक लागलेलो आहा. प्लॅनिंग मिनिस्टर दिल्लीवाल्यांचे प्लॅनिंग करपाक लागलेले आहा आनी एंटायर गोंयची सरकार गोंयकारांच्या विरुद्ध वावुरपाक लागलेली आहा. गोंयकारांक पळोवन घेवपाची गरज आहा. ही पळया, विचार करा. प्रेसान मातशें सगळें घालपाचें. प्रेसान हे सगळें घालपाचें. मागीर आमी मेमोरंडम आमी कोण तरी तांचे एसिस्टंट आहात तांची सही घेतल्या, एक्नॉलेजमेंट कॉपी घेतल्या आनी आमकां फाल्यां आमकां ती एंट्री करून आमकां कॉपी आमकां मेळटली म्हणटा. सो वी हॅव कंप्लीटेड द प्रोसेस ऑफ गिविंग द representation to the government. But I think that it is a very sorry state. My impression of Dr. Pramod Sawant has come down by more than 40 to 50%. Yes. This is no, he is a doctor, so I will respect him. But I am saying that to instruct us, what is the nature of the communication between the bungalow upstairs and the people here and the police here and the Mamladar, that they are not able to tell the public that the chief minister is not in the bungalow. Then why have you obstructed the road? Why have you brought 200 गरज आसा. 200 गरज आसा. आनी प्रेसाको मागता हे सगळे ओपन करपाक. प्रेसाको रिस्पॉन्सिबिलिटी आहा. प्रेसाक रिस्पॉन्सिबिलिटी आहा. We are the complete loss for words, but please note one thing, that after the representation we will continue with the satyagraha till Mr. Rane is sacked from the cabinet. If the Goa government doesn't take a decision, we will escalate it to Mr. Narendra Modi, the Prime Minister of India. Yes. And we will pursue it in the courts and we will pursue it everywhere. But this man is not fit to be a cabinet minister, and he has given enough proof, and we have given enough proof that he is working against his own constitutional oath, and he is destroying this place, destroying
all the eco zones of Goa, and not even the High Court is accepting what he is saying. And that is why we are in the situation today where the entire public is annoyed, but the government does not seem to bother. They are only worried about who will be the candidate in 2027. But please note that all these actions are going to influence the voters in 2027. डिस्पस जाता हे फाल्यां जे रिप्रेझेंटेशन आमी जे सबमीट केल्लेले आहा आयज रातचेच ऑनलायन घालता, सगळ्यांक शेअर करता. ऑनलायन सिग्नेचर्स कॅम्पेन परत चालू करतले. वी विल नॉट स्टॉप टिल द टाइम विश्वजीत राणे इज नॉट सॅक्ड. Vishwajit Rane is the biggest vulture of Goa.